आम्ही असा आज विठ्ठल मंदिराकडे जय वार्षिक शिगमो उत्सव साजरो करत वता। माणावळ्यो खेळ शिगमो वेगळो आणि हो शिगमो वेगळो। हो माशेलांतलो जो शिगमो आसा जो पारंपारीक शिगमो जाका खंयच्याच बंधन ना, म्हणजे खंयची तिथी बंधन ना जावं खंय ते आपल्या सुवाडी प्रमाणे हो शिगमो जाता। तर सांगपाचो उद्देश आज आम्ही हांगा पळयले सुवारी वादन। सुवारी वादन ही पारंपारीक जो हे वाद्य जे पळय आसा तुम्ही जाणात घुमट आरती हो वेगळ्यो आणि सुवारी वादन हे वेगळे। घुमट आरती सहज आम्ही म्हणूंक शकतात, पण सुवारी वादनात जे खूब अशे कठीण अशे जे सूर लय ताल हे खूबशे कठीण आसा आणि ते सूर लय ताल एकीकडे येतात तेन्नाच हे सुवारी वादन जाता। आणि हे सुवारी वादन केन्ना जाता, जो शिगमो उत्सव आसता शिगम्या उत्सवाक जी नाटकां जाता, नाटकां पयलीं थोडो वेळ एक वरभर ही सुवारी वादन करता। ही सुवारी वादन जे आसा ही पारंपारीक हे आज आमी पळयता ही कला लुप्त जायत वता। पयलीं जाणटेले आमच्या शेजारचे तिवरे गांवांत ही परंपरा मोठी आशिल्ली। सुवारी न्यू जल्मी हो एक प्रामुख्यान ह्या सुवारीचे म्हणजे तो प्राख्यात असो ह्या एरियेन आशिल्लो आणि ताजे सुवारी वादन ह्या जे पंचक्रोशी आसा थंय ताजे सातत्यान जाताले। आणि आज जो आमी सुवारी वादनाचो जो ग्रूप पळयला तो ताजो चलो आणि ताजे शेजारी आणि ताजे जे म्हणजे ताज्या फाटल्यान ही कला जोपासपाचो थोड्या प्रमाणात तरी ताणें प्रयत्न केला आणि म्हाका दिसता ही कला परंपरेन फुडें वचपाक जाय आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान ते फुडें वतले अशें म्हाका दिसता। पण आज व्यवस्थित रितीन तांच्यांनी विठ्ठल मंदिरांत ही जी तांची परंपरा आसा ती सादर केल्ली आसा।
आसा न्ही आतां तुमी हे जे कृष्णाच्यो ओंवळ्यो ह्यो तुमकां कश्यो कितें पाठ जाल्या आनी कश्यो तुमी आमचें कितें म्हजो बापूय निवळू जल्मी म्हणटा पळय न्ही तो खूब वर्सां पासून हितूनूय म्हणल्यार शिगम्याक बिगम्याक माशेलान वरगांवा बी पयलीं पासून सारके कंटिन्युअस येताले आनी आमी बी तेंच्या बरोबर आसताले जाल्यार तितूनसून आमी बी मातशें शिकले. आनी हे तुका आतां सगळ्यो म्हणजे कितें कितल्यो ज्यो आर्ट कितें त्यो ओंवळ्यो आसात त्यो सगळ्यो तुमकां पाठ आसा. हय. आनी अशें पाठांतर वेगळें करचें पडलें काय आपोआप तुमकां? ना तें आपोआप न्ही आमी तेंच्या वांगडा वताले तेंच्या वांगडा वाजोवपाक वयताले. आतां तुमी हे दर वर्सा करतात सगळे कडेन करता काय तुमच्या तिवऱ्यांनीच करता? आमच्या तिवऱ्या मार्सेल वरगांव आनी माडा आपले सॉरी खांडोळ्या ही चालू आसा तुमची. हय. असं ही सुवारी वादन हे सुवारी वादन म्हणजे ही परंपरा आसा ही परंपरा तुमी कशी कितें तुमकां कोणा कडल्यान आयली? म्हाज्या आजो बापूय आनी भाव हेंच्या कडल्यान आमी हेका येयले. सो आतां केन्नाच्यान तुमी हे सुवारी वादन करतात? तें सांगूं शकना पूण कमीत कमी म्हाका दिसता एक 40 वर्सां तरी जाली. 40 वर्सां तुमी आतां हो तुमचो पंगड जो पळय आसा ग्रूप जो पळय आसा हे आतां दर वर्सा खंयच्या कार्यक्रमाक करता हे सुवारी वादन? हे सुवारी हें आसा गुलालोत्सव म्हणून आसता ते शिगमो आनी 2 तरेचे शिगमे आसा एक आमच्या गांवांत धाकटो शिगमो आनी व्हडले शिगमो. हे व्हडले शिगम्याकूच चलता. आणि ही जी पळय परंपरा आसा न्ही आतां तुमी शिकल्या बट तातल्यो ज्यो ओंवळ्यो ज्यो आसा त्यो कित्याचेर आसतात? ह्यो कृष्णाचेर आदारीत आसा. कृष्णाची लिला आसा हय कृष्णाची लिला ही तुमकां तुमच्या जाणट्या कडल्यान आयिल्ली कला. हय. आणि हे आतांचे जे युवक आसा ह्या कलेन येतात काय तुमी हो तुमचो ग्रूप आसा तितलोच काय तुमचे फुडें आमचे भुरगे आसा ते ट्राय करून येता. हय. पण ही फुडें ही कला जी आसा तुमी आनी आमी ती जपपाचे खूब प्रयत्न करता भुरग्यांकूय सांगता आमी हे आनी शिकात म्हणून.